घालती म्हणून फुडें वचपी आमी लोकांक मदीं वतले आनी पळयतले. आनी तुका एक सांगता, बाबा देप्याचे बायले वतां चड पडपाची दिगंबर नाशिल्लो जाता. दिगंबर म्हण ती पनवत, आनी ही पनवत तांकां लागतली. कित्याक देवाक फटोवपी एकलोच पॉलिटिशन आहा जगान जो सांगपी की देव आपल्या कडेन उलयता म्हणून, आनी मागीर आपूण फटींगपणां करता. तो एक दिगंबर. तुम्ही पळयतात GNH.